देवाचें उतर ह्या नियाल मालांत सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू नेरांक आनी गोवांक बरोबर वयर सरूंक सोयेक दितात, पूण लुवणी जातोच नेर एकठांयतात आनी उज्याक लायतात. आमच्या समाजांत जायते बरे तशेंच वायट करतल्यांनी आपलें जिवीत बदलून आपणा सोशी परत येवंक देव तांकां वेळ दिता. जायते पावटी बऱ्या लोकांक वायट लोकां कडल्यान पिडापीट कोश त्रास सोंसचे पडटात. तरी पूण जेजून आपल्या जिवितांतूच कशे परी आमी दुस्मानाचो मोग करूंक जाय तें दाखोवन दिलां. आमी ही जेजूची शिकवण पाळल्यार स्वर्गेचें राज आमकां फावो जातलें म्हूण आमकां भरवसो आसा. पूण बऱ्या मनशांनी चतूर आनी शिटूक रावंक गरजेचें. डोंगेपणान जिवन आमी जिवचें न्हय. त्याच बरोबर आमी न्याय नीट सांबाळूंक, अनंताक, विधवांक आनी परदेशांक बरे भाशेन लेखूंक देव आमकां उलो दिता. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर बरवाच्यान राव, कुशाल राव.